गाइज तुम्ही म्हणटले हांव हुंय हा काय म्हणून तुम्ही हांव पावले माझ्या फ्रेंडागेर प्रॉब्लम जालो की ती स्टोरी तुमकां सांगता। हांव माझ्या फ्रेंडाक हाडपाक एअरपोर्टार वयताले अर्ली मॉर्निंग लायक अराउंड 7 o'clock कशें, बट तेन्ना मागीर आमकां कॉल येयलो तेजो, ते म्हणपा लागले आपणाची फ्लायट डिलेड जाली म्हणून, आनीक ते मॉर्निंग पावपा आहलें ते इवनिंग पावलें। आनीक मागीर आमी पोत्ती येयलीं घरा। इवनिंग मागीर हांव तेका हाडपा वचना कित्याक म्हाका काम आहलें, मातशें बिजी आहलें, सो तेका हाडपाक वचपाक मेळोंक ना। आतां जायते दिसा उपरांत हांव तेका मेवता कित्याक हांव बिजी आहलें, सारकें चड बिजी आहलेलें, सो जायते दिसा उपरांत आतां हांव मेवता तेका। आनी हांव तुमकां इंट्रोड्यूस करता म्हाज्या फ्रेंडाक। शी इज वेलिका रिबेरो। यो गो, हाय गायज। ओके, हे जावन आसा म्हाजी फ्रेंड वेलिका रिबेरो। ते म्हाजे चायल्डहूड फ्रेंड, लायक हांव जेन्ना फर्स्टाक आहलें तेन्ना म्हाका पर्ल मेवलेलें, लायक हांव आनी पर्ल सारकी चायल्डहूड फ्रेंड। मागीर आमकां हें 5th सान मेवलें आनी आमी ल्हान सान फ्रेंडां, लायक स्कूल लायफ, मागीर हायर सेकंडरी वय। आनी मागीर कितें जालें इज दॅट आमी पयलीं न्हू जायतीं भोंवतालीं, लायक कॉलेजीन हायर सेकंडरीन आसता तेन्ना जायतीं भोंवतालीं। मागीर कितें जालें तें UK गेलें, आनीक मागीर आमी आतां ते म्हाका 2 वर्सां उपरांत मेवता कित्याक ते UK आहलें। आनीक तुमकां स्पेशली सांगूंक सोदता, इतले व्लॉग्स अपलोड करता न्हू ऑन यूट्यूब, ते म्हाजे व्लॉग्स चोय ही हिरोईन एडिट करता हय, जायते त्रास घेता ते म्हाका लागून, हांव जाणा ते। आनीक हय, जायतो सपोर्ट दिता ते म्हाका। तुमी पयलां आसतलें जी कोण म्हाजे पयले सान व्लॉग्स पळयताय पळय ती, हांवें 1K सेलिब्रेशनाची केक कातरलेली तेन्ना तुमकां ते व्हिडिओ कॉलाचेर मातशें दिश्टी पडलेले हय, ये ते ओके। हय, ते जायते सपोर्ट करता ते, तशेंच मागीर पर्ल आनी ते वेनरोज, सो तिगांय जाणां म्हाका जायतो सपोर्ट करताय। आनी तेणीच म्हाका फरसायलोले चल गो यूट्यूबार व्लॉग्स घाल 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 म्हणून, तेका लागून हांव यूट्यूबाचेर व्लॉग्स घालपाक पावला। ओके, सांग उलयन गो, तुगे रावचें हाय तरी म्हणून ते उलयना चड कित्याक ते ऑफ द कॅमेरा चड उलयता, सो येस। आनी कितें सांगूंक सोदता हांव तुमकां, आनी कितें सांगपा आहलें हांव, सांगपा आहलें न्ही हय, इतलें सांगूंक सोदतालें हांव तुमकां। सो आतां तुमकां हेच्या उपरांत तूं तेजे बारबोर आनी पर्लाचे बारबोर आनीक वेनरोजा बारबोर व्लॉग्स पळोवपाक मेळटले, ओके, कित्याक तें आतां म्हाका 2 वर्सां उपरांत मेवला, सो येस। बट यो ना खूब दीस जावन हिरोईन येयल्या, कित्याक हांव मातशें आमी मेवपाक गेलेली, बट हिरोईन चड बिजी आहलेली, आमकां मेवपाक टायम आगोच म्हणल्यार हांव बिजी आसलें तुमकां जाणाय न्हू, सो हांव मातशें बिजी आहलोलें, तेका लागून तांकां मेवपाक मेवना आहलेलें हय न्हू, ओके। सो आतां आमी वयताय आनी मागीर तुमकां मेवता।